नमस्कार. पावस पडूंक आतां सुरवात जाल्ली आसा आनी लोक आतां कलमां रोवंक सुरू करतले. आयज हांव तुमकां काजूची कलमां कशीं रोवप वा ती रोयता आसतना कसली काळजी घेवप हे विशीं थोडीशी म्हायती दिता. काजूची कलमां रोवपाक पयलीं म्हळ्यार जागो विचून काडप. काजूची कलमां खंयचेय जमनीचेर जावंक शकतात जे जमनीचेर उदक थारो नरना आनी जे जमनीचेर वत भरपूर मेळटा असले जमनीचेर काजूची वाड बरी जाता, तांकां पिकूय भरपूर दिता. तर असल्यो जमन्यो उदक थारो नरना आनी वत भरपूर मेळटा असल्यो जमन्यो काजूची कलमां रोवंक विचून काडच्यो. काजूची कलमां रोवपाक बरी भलायकी कलमां विचून काडची. सुमार 10 ते 12 म्हयन्याची बरी वाडिल्ली कलमां काजूची कलमां विचून काडची. दुसरें म्हटल्यार नेम खणपाक जाय, खड्डो मारूंक जाय. काजूची कलमां रोवंक सुमार 2 फूट लांब, 2 फूट रुंद आनी 2 फूट खोल अशे आकाराचो एक लेंब खणचें वा खड्डो करचो. जमीन समज घट आसा, फातरांची आसा, दंगरटी आसा जाल्यार 1 मिटर लांब, 1 मिटर रुंद आनी 1 मिटर खोल लेंब खणल्यार फायद्याक पडटा. उपरांत तांची पाळांची वाड बरी जाता आनी काजूची वाड बरे तरेन जाता. 2 काजू मदें अंतर धरूंक जाय. 2 काजूच्या कलमां मदें कमीच कमी म्हणल्यार 7 ते 8 मिटर अंतर आसूंक जाय. इतलो अंतर दवरल्यार मागीर फुडाराक काजूची वाड जावंक बऱ्याक पडटा आनी काजूक उत्पन्नूय भरपूर येता. खड्डो वो नेम खणले उपरांत तें लेंब भरपाक जाय. आतां तें लेंब भरचे पयलीं मातयांत सेंद्रीय पदार्थ जे पळय कंपोस्ट, कुशिल्लो कंपोस्ट, कुशिल्लें शेण, सुकिल्लें कुशिल्लें शेण, लीफ मोल्ड, कुशिल्लीं पानां, रिवर सिल्ट, मोळपो, नीम केक असले सेंद्रीय पदार्थ मिक्स करून ते नेम भरचे. आनी ताचे बरोबर सुमार 1/2 कील रॉक फॉस्फेट घालूंक विसरनाकात. ते रॉक फॉस्फेट घातल्यार पाळांची वाड बरी जाता आनी झाड बरे तरेन वाडून येता. हें सगळें घालून नेम भरून घेवचें. ते उपरांत काजूची कलमां आमकां प्लास्टीक पिशवेंत येतात. हे प्लास्टीक पिशवेंत जी माती आसता ती खूब सुपीक माती, बरी माती ती. ती माती पिड्यार करिनाकात, ओगडायनाकात. ते खातीर प्लास्टीक पिशवी काडटा आसतना ती माती सांबाळपाक काळजी घेवपाक जाय. हे खातीर प्लास्टीक पिशवी दोनूय हातांनी सगळे सायडीन पयलीं दामून घेवची आनी उपरांत एक ब्लेड घेवन ती दोनूय सायडीन कातरची आनी पाळांक दूक दिनासतना ही प्लास्टीक पिशवी सेपरेट करची. उपरांत जो खड्डो जे नेम आमी भरला, मातयेन भरला, तातूंत मदेकांत एक ल्हानसो फोंड काडचो. इल्लीशी माती काडची जंय हे नेम कलमाची जी माती आसा ते बसपा इतली कण माती काडची आनी उपरांत तातूंत तें कलम दवरचें आनी मातयेन मागीर हातान मातशें चिड्डून घेवचें. बरे तरेन सवकास घट्ट चिड्डून घेवचें. उपरांत आनीक एक लक्षांत दवरूंक जाय तें म्हणल्यार हे कलमाक जॉयंट आसता. हो जॉयंट जो आसा तो मातयेंत केन्नाच पुरूंक उपकारना. मातयेंत पुरलो जाल्यार ते जॉयंट तो केन्नाय तरणो आसता आनीक भितर मातयेंत जीव जंतू लागून ते कलम मरूंक शकता. ते खातीर हो जॉयंट, ही जोडणी जी आसा ती कमीच कमीच 5 सेंटीमिटर उंच आसूंक जाय. दोंगराचेर असले जाग्यांनी आमी कलमां रोयतात म्हणटकच ताका वारो बिरो येवन गोरवां भोवून ती हालून मरूंक शकतात. ते खातीर कलमां घटाय दिवपा खातीर ताजी कुशीकूच एक बोडी पुरची, स्टेकींग करचें. बोडी पुरून ते कलमाक आदार दिवंक जाय. बोडी पुरल्या उपरांत ते कलमाक बांदून घेवपाक जाय आनी बोडी आनी कलम बांदता आसतना इल्लीशी काळजी घेवंक जाय की कलम आनी बोडी एकामेकाक तेंकपाक उपकारना. तेकली जाल्यार वाऱ्यान झरून ती कलमाची साल वचूंक शकता आनी उपरांत कलम मरुकूय दुयेंस लागून मरुकूय शकता. ते खातीर कलम आनी बोडी बांदता आसतना 8 आकाराचो 8 शेप शेप नॉट म्हणटा आमी ताका, म्हणजे तांचे मदें संपर्क येवंक जायना हाची काळजी घेवंक जाय आनी अशे तरेन तो लुजली बांदूंक जाय. कलम रोयल्या उपरांत दोंगरा असले जमनीनी जायते फावटी पावस पडना. पावस केन्नाय बंद जालो जाल्यार कलम तापून मरूंक शकता. हें जावचें न्हय म्हणून कलम रोयल्या उपरांत रोखडेच कलमाच्या मुळांक जाता तितली 5वी सावळ घालची. दोंगराची खंयची झाडां मेळटात ती कातरून तेजेर उडोवची
आनी ताजे थोडेशें कितें वजन दवरचें म्हणजे बोडयो कितें दवरच्यो ना जाल्यार वाऱ्यान ती सावळ वचूंक शकता. आनी सावळ कित्याक करता, जेन्ना पावस केन्नाय बंद जालो जाल्यार जमनींतली उदकाची तणाय जी आसा ती सांबाळून उरता आनी कलम तापनासतना रावंक शकता. तेच परी नडणी जी येता ती नडणी आमच्यानी वाटावपाक शकता. आनी जे आमी हे ही सावळ घालतात ती सावळ थंयच कुसून त्या कलमाक एक सेंद्रीय सारें मेळूंक शकता. दुसरें कलम जो जॉयंट आसा तो आमी सांगिल्लो ते जॉयंटाचे सकल, हे कलमाक दोन भाग आसतात. जॉयंटाचे सकल जो भाग आसा तो आमच्या गांवठी काजूचो, आमकां खबर ना ताजे गूण कितें ते, पूण जॉयंटाचे उंच जो भाग आसा तोच आमकां चड उत्पन्न दिवपी काजूचो भाग, जावं वेंगुर्ला 4, वेंगुर्ला 7, बाळ्ळी 4, खंयची जात ती घातल्या ती. सो हे कलम रोयल्या उपरांत, जमनींत घातल्या उपरांत ताका रोखडेच नवे फागरे फुटूंक लागतात, दीर येवंक लागतात, फांदे येवंक लागतात, कोमऱ्यो येवंक लागतात. हे सगळे फांदे जे कलम जॉयंटाचे सकल आसा ते ताबडतोब काडपाक जाय, कातरून उडोवंक जाय. समज ते आमी कातरून उडोवंक ना जाल्यार ते बेगीन वाडटात, किंवां तांकां पाळांतल्यान अन्न जें आसा तांकां पयलीं मेळटा, ते बेगीन वाडटात आनी उचल्या भागाक, कलमाच्या भागाक जेवण अन्न पावना आनी तो बाग थंयच मरता. आनी उपरांत जें झाड आमचें जाता तें काजूचें, गांवठी काजूचें, आमकां खबर नासलेलें काजूचें झाड जाता आनी ताका उत्पन्न मागीर आमकां खूब कमी मेळटा. तर ही काळजी सदांच घेवपाक जाय. जॉयंटाचे सकल जो भाग आसा ताका ते कोमऱ्यो येतात, फागरे येतात, ते नेमान काडपाक जाय. पयले एक दोन वर्सां ते खूब प्रमाणान येतात. तशेंच झाड बरे तरेन वाडलें जाल्यार ताजी आमकां निगा घेवपाक, ताजी आमच्या मशागत करपाक, मॅनेजमेंट करपाक बऱ्याक पडटा. हे खातीर जॉयंटाचे सकलूच न्हय पूण जॉयंटाचे उंच सुद्दां 1 मिटर पर्यंत जे फांदे येतात ते नेमान काडप बरें. सो मेरेन झाड बरी बरें वाडटा, उपरांत साळें घालूंकूय बऱ्याक पडटा. रोंटो कीट रोग लागली जाल्यार दिसता आमकां, आनी कितें लागलें जाल्यार ताजेर नियंत्रण घेवपाक, ताजे कितें उपाय घेवपाकूय बऱ्याक पडटा. तेच परी काजूचे कलम रोयल्या उपरांत त्याच वर्साक फुलता जायते फावटी. फुलता तीं फुलां जीं आसा तीं आमी रोखडेच कातरपाक जाय. पयलीं 2 वर्सां काजूचीं फुलां कातरपाक जाय, उत्पन्न घेवपाक जायना. पयलीं 2 वर्सां आमी उत्पन्न घेतलें जाल्यार मागीर काजूचेर उत्पन्नाचेर वायट परिणाम येवंक शकता, काज तितली उत्पन्न देवंक कडेन शकची ना. हे खातीर पयलीं 2 वर्सां आमी काजूचीं फुलां जीं येतात तीं कातरूंक जाय आनी 3 वर्सां उपरांत काजूचें उत्पन्न आमच्यांनी घेवपाक जाता. देव बरें करूं.